बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची जर वत्तांनी वळोन भरली आनी अख्ख्या संवसारार काकुळटीचो सागर उक्तो जालो. हे अटकूंक नजो जाल्ले काकुळटी आनी जिविताचे जरी अख्ख्या संवसाराक तुजे वेंगेंत घे आनी तुकाच आमचेर वत. आमकां काकुळटीची जर जावन जेजूच्या काळजांतान वोवरच्या रक्ता आनी उदका हांव तुजे बरवसतां. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिवंक नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळाच्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरे देवाच्या मये आम पापियांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो, सर्गान पृथ्वीसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका स्वाम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो, सळ काळा पूर्वी बापातान जल्मला. देवात हांव देव, उजवाडात हांव उजवाड, खऱ्या देवात हांव उजवल्लो खरो देव. तो देवात हांव जल्मला, ताका रोसूंक ना. बापाच्या सैंगासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सद्गारतान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंच पिलेता काल ताका कुत्सार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. दिव्यांची आनी मेल्ल्याची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव जाता तो, बाप आनी पुता तो मनीत जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापिल्ले देव सभेक सत म्हणटा, पातकाच्या भक्षणा खातीर एक भौतीक आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवंतपणाक अशें ससणेच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. ससण्याचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत वतपण आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. ससण्याचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सरुंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत वतपण आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळटी कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या स्वामी आनी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाचे बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या स्वामी आणि सर्वंदा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची आमच्या स्वामी आणि सर्वंदा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणापासून येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. काकुळतीच्या होगलापाची लादीन देवाचो मोगूस फूल काकुळतीस ताचें फळ दुबावी आत्मो काकुळतीची लदीन म्हणून विश्वास जोडून घेवन दी.
दैविक आपुलकी बापाच्या काळजांत घसघसीत वळच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आटोपूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी त्रिएक देवातान उमलतल्या जरी हांव तुजेर पातयेता। दैविक आपुलकी मनशाच्या वा देवदूताच्या समजणेक विकवच्या हांव तुजेर पातयेता। दैविक आपुलकी जाचे तावन जीव आनी संतोष उमलच्या हांव तुजेर पातयेता। दैविक आपुलकी सर्गाप्रास बऱ्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी खुना आनी अजपां करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी अख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी शब्दा रुपाचेर मनीस जावन संवसारी देवल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या घायांतल्यान वळून आयिल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आमच्या पातकां खातीर जेजूच्या काळजांत उमळून आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी पवित्र एवकारिस्तांत गुंड भरून आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी पवित्र सभा घडलेल्यान आटापलेली हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी पवित्र स्नानाच्या संवसारांत दिसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी जेजूच्या कृपेन पवित्रपण दाखोवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी जीणभर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी मरणा वेळी आमकां पटलून धरच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आमकां आमर जिवीत दितल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आमच्या जिणयेच्या हर एका घडयेक मेळच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आमकां येमकोणांतले राखतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी धरून पातक्यांक वळमच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आंजक आनी संता भक्तांक विस्मीत करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी देवाच्यान आटापूंक जायनासलेल्या घुटा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आमच्या किरपळायेंतले आमकां ऊंच काडच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी संतोशाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी आमकां कांयच नासलेल्यांतले अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी देवाच्या कामाच्या पुरावा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी जायते आमी सर बुडोवन आसाव हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी कणकी भरीत काळजाचे सवकासाये हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी निराश भोगच्या आत्म्याच्या एकाच भरवशा हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी भिया मदें शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजावणे हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी भगवंत आत्म्याक उल्हासान भरतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। दैविक आपुलकी भरवसत ना म्हण आसा कंडल्यारी भरवसो उपजायतल्या हांव तुजेर बरोबर आसता। ससण्याच्या बापा अपारिमित आपुलकीन आनी संपन्नातलेली दयेची वेसकायेन भरलेल्या आमचे दयेची दीस घाल। तुजी कापुलक आमच्या मदें वाडूं आकांताचे घडये धैर्यसाणी नाशे निराशी जायनासे मोग आनी कापुलकीस जावन आसल्या तुज्या पवित्र बसवण्याची गुणवत्तान विश्वासान आमी आमकांच समर्पिता। नोवेनाचो पयलो दीस आज सर मनशा कुळाक आनी अदीक करून सर पातक्यांक म्हजेन सरशीन हाडा आनी म्हज्या कृपेच्या सागरांत बुडया। तुमी अशें केल्ले वरवीं नाश जावचे आत्मे पळयतना हांवें भोगच्या त्या कठीण दुखेंतले तुमी म्हाका बुजयतल्यात। भोव काकुळदरा जेजू तुजो स्वभावच आमची बिरमत पावसो आनी आमकां भोगसूचो देखून आमच्या पातकांचेर न्ही बगार आमी तुज्या अगणित बरेपणाचेर दवरच्या विस्वाचेर